Psalm chapter 31 verse 14. पूण हांव सरीसपरा तुजेर पातयेता, हांव म्हणटा तुमचो म्हजो देव. जोशुआ chapter 1 verse 8. धर्मशास्त्राचे पुस्तक सदांच तुज्या वंटाचेर दवर. तातूंत बरयलां तें तुवें सत्रायन पाळचे खातीर दीस आनी रात ताचें ध्यान कर. तेन्ना तूं तुज्या सर कामांनी सफळ जातलोय आनी तुका जैत लागतलें. Psalm chapter 31 verse 15 and 16. तुझ्या हातात असा मुझे जिवीत, तुझ्या पाठीक लागलेल्या मुझ्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार. सेवकाचेर तुझे मुखामळ परतळू, तुझ्या विश्वासी मोगान म्हाका निवार. Matthew chapter 28 verse 18. जेजू लागीं येवन ताचे लागीं म्हणालो, सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर्व पदवी दिल्या. chapter 4 verse 12. कित्याक आमकां चढवण दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव आख्ख्या संवसारांत देवान मनशाक दिल्लें ना. John chapter 14 verse 14. तुमी कितेंय म्हजे नवी मागशात जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो. John chapter 15 verse 5. वय हांव दाखवाल तुमी फांटे, जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता तो यथेस्ट फळ दिता, कित्याक म्हजे वेळें तुमी कांयच करूंक शकनात. Luke chapter 9 verse 1. जेजून 12 जाणां सांगाता पयल्यांनी तांकां सर देंवसार धांवडोवची आनी पिड्या शिडा गूण करची पदवी आनी अधिकार दिली. Jeremiah chapter 1 verse 10. हुमटूंक आनी मोडूंक, नाच करूंक आनी विबाडूंक, नव्यान बांदूंक आनी रोवूंक सगळ्या राष्ट्राचेर आनी राज्याचेर आज हांव तुमकां अधिकार दिता. John chapter 3 verse 16 and 17. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो, ताका सतमंतल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्या पगार ताका सासणीक जिवीत मेळच्या. कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसार धाडलो संवसाराची नीत करच्याक न्हय, पगार ताचे मारिफात संवसाराची चडवण जावच्या. Luke chapter 10 verse 19. पळया सरफ इसू आनी दुस्मानाचे सगळे बळूस पांयातळा मस्तूक हांवें तुमकां पदवी दिल्या आनी कितेंच तुमकां बाधा करचें ना. देवाच्या उतराच्यो 5 बसवण्यो. Psalm chapter 86 verse 5 to 9. सोम्या, तूं दयाळ आनी बोगसूंक तयार, तुका उलो मारतल्याचेर आपरमीत तुजो मोग. सरेस्परा मुझे मागणें आयक, म्हज्या विनवण्याक कान दी. म्हज्या आकांताच्या दिसा हांव तुका उलो मारतां, कित्याक तूं म्हाका जाप दिताय. सोम्या, देवा मदें तुजे सारको दुसरो कोणूच ना, तुवें केल्ल्या कृत्यां सारकी दुसरी खंयचींच नात. सर्व राष्ट्रां येवन तुजें आराधन करतलीं, सोम्या आनी तुज्या नांवाची महिमा गायतलीं.